त्याच्याकडे कन्स्ट्रक्शन लायसन असतलें, सेल डीड असतलें, त्याचे ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट असेल, दॅट इज अ लिगल घर ज्यांनी आता घर बांधलां. म्हणजे जे नवे घर बांधता ताच्याकडे हे सगळे कायदेशीर त्याने TCP अप्रुव्हल घेतला, सगळे घेतला. पण आमची जुनी घरां आसात, ह्या जुन्या घरांतल्या कोणाच कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना आनी ही घरां कायदेशीर करपा खातीर मागीर वेगवेगळी घरां येतलीं. आतांच सरान सांगता आसतना म्हटल्या त्या प्रमाणे आपल्या जागेंतलें घर आसतलें, गव्हर्मेंट लँडांतलें घर आसतलें, कम्युनिजांतलें घर आसतलें, 20 पॉयंटांतलें घर आसतलें, अशीं वेगवेगळीं घरां, ही घरां कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर हो कायदो केलो आनी म्हजें घर हो कायदो करून आमी लोकां मदीं आयल्या. ह्या कायद्याक विरोध कोणी केलो? कोणी केलो विरोध? काँग्रेस. कोणी केलो? आनी कोणी? आरजी. आनी कोणी? गोवा फॉरवर्ड. आनी कोणी? आम आदमी पार्टी. हांव हे इतक्याच खातीर कित्याक सांगता, तुमकां कळपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें सर्वसामान्याचें सरकार. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें सबका साथ सबका विकास करपी सरकार. आमी ही स्कीम खंयच्या जातीच्या आनी धर्माच्या लोकां खातीर हाडूंक ना, विशिश्ट जाती खातीरय हाडूंक ना. आमी समेस्त गोंयकारां खातीर हाडला. म्हणून आमी म्हटलां 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां पयलीं जो गोंयांत रावता ताका लागूनय ह्या स्किमीचो फायदो जावचो म्हणून मागीर तो हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, ह्या सरसकट मागीर तो खंयच्याय जातीचो आसूनी, खंयच्याय धर्माचो आसूनी, ताका फायदो जावपाक जाय म्हणून ही स्कीम हाडल्या.